गोवा डेअरीच्या स्कॅमांनी सीएचे चौकशी समिती गैरव्यवहार दिसल्यात। समितीन चौकशी पुराय केल्या। सूत्रां सांगता त्या प्रमाण गैरव्यवहार दिशिल्ल्यान डेअरीच्या संचालकांक सहकार प्रबंधक चौकशेक आपोवपाची शक्यताय आसा। मजगती गोरवाचे खावडीची दरवाड फाटी घेवंक दूधकारांनी गोवा डेअरीक म्हयन्याचो प्रास दिलो। चेअरमॅन 3 म्हयने मागतालो। दूधकारांनी बाकीच्या मागण्यांचेरय लेखी उतर मागला। 5 दूधकार उपासाक बसल्यात। गोवा डेअरीचो फिलपॅक मशीन, कॅटल फीड प्लांट, आईस्क्रीम प्लांट, नोकर भरती, दुधाची निर्गत असे कितलेशेच व्यवहार सध्या चौकशी समितीच्या स्कॅनराखाला आसात। सीएनच्या टीमीन गोवा डेअरीच्या ह्या कथित स्कॅमांची चौकशी पुराय केल्या। गैरव्यवहाराचे आरोप जाल्ल्यान सहकार रजिस्ट्रारान ही चौकशी समिती नेमिल्ली। सूत्रां सांगतात ते प्रमाण गोवा डेअरीच्या संचालकांक सहकार प्रबंधक चौकशेक समन्स धाडपाची शक्यताय आसा। उपासाक बशिल्ल्या गोवा डेअरीच्या दूधकारांनी महिन्या भितर खावडीचो रेट देवंक सांगिल्लो। बाकीच्या मागण्यांचेर दूधकार डेअरी बोर्डाकडच्यान लेखी उतर मागतात। चेअरमॅन तांचे मागण्या बाबतीत अभ्यास करतात, चालू आहा त्यांचो अभ्यास। बाबा कॅटल फिडाच्या बाबतीत आनीक कित्याच्या बाबतीत त्यांचो चालू आसा अभ्यास चालू करून त्या संदर्भात ते चेअरमॅन आहा ते बोर्डा मुखार दवरतले आपले आणि बोर्ड निर्णय घेतले कितें ते। ₹2.5 कॅटल फीड रेट वाडयल्ली आसा ती देंवोवपाची रायट आसा बसपाचो। पूण आमी तांकां विचारलें की जर आमचेर कोणें कंप्लेन दिल्ली आसा जाल्यार तुमी ती दाखोवची। तेन्ना ताणें आमकां सांगलें वचून ताणें काय आमकां रिप्लाय करूं ना आनी आमी आमची एज्युटेशन हांगा चालू केल्लें आसा। दूधकारांनी सध्या आंदोलन सुरू केला। 5 दूधकार कुर्टी गोवा डेअरी कडेनूच उपासाक बसल्यात। मागण्यो मान्य जाय मेरेन फाटी सरपाची तांची तयारी ना। गोवा डेअरीच्या चेअरमॅनान जोड मामलेदार आनी पीआय घेवन बसका घेतली। हांवें तांकां सांगलें की हांव नवीन आहा, हांव तेंचे स्टडी करतलो। हांवूय एक फार्मर आनी म्हाकाय दिसता की पेंट देंवोवचीशी, पूण तो विचार केले शिवाय देंवन फायदो ना। कितें थिंग प्रोसिजर आसता तें हांवें आत गेल्या 1 म्हयनो जालो हांवें कॉस्टिंग काडटा म्हणलें तांकां एडीडी कडच्यान आनी जशी कशी देंवोवंक मेळटा त्या प्रमाणे देंवोवया, विचार करया म्हणून सांगलां। हांवें तांकां मातशें रिक्वेस्ट केलो तुमी आसा तें म्हाका सपोर्ट कराय, त्या प्रमाणे हांव करता। रिटर्न दिल्ले तुमी तांकां? हय, रिटर्न सुद्दां दिल्लें की हांव सगळी मागे प्रोसिजर करता, बोर्डा मुखार दवरता आनी कितें सोल्युशन करता म्हणून। मान्य केलें तेंच्यांनी? ते मान्य ना, ते आनी कितें सोदता पूण ते हांव तांकां दिवंक शकना। शेतकरी ते आमगे थिंग येवन बसचे न्हू आनी ते मातशें स्ट्रायकार वचचे न्हू। कित्याक म्हाकाय दिसता की पेंट देंवोवपाक खरोखरच कितें वाडलें आसा आनी तेजे विचार केले शिवाय कांय करूंक शकना। कित्याक थिंग कॉस्टिंग पळोवपाक जाय, कितल्या 1 किल कशें पडटा हें तें पळोवपाक। मागीर तें पळोवन जर ते सांगलें आयकना तरी आमी हेल्पलेस न्हू। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। गिव ए कमर्शियल ब्रेक।